देव बरो दीस दिवंक तुमकां समेस्तांक तुमी म्हजे पाटलावदार देखून तुमकां राया आनी आदिपाती उजीर ओडून व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. होय मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जर तर हांगा ह्या उतरांचेर नदर घाल्यार ही शुभ वार्ता कितें म्हूण आमी नेनाव. देखून आज आमकां जायतल्या जाणांक सोम्या जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक सोम्या जेजूचो फाटलाव करचें म्हळ्यार. सोम्या जेजूचो फाटलाव करचें म्हळ्यार आमकां एक लज जावन आसा. कित्याक? कित्याक गे म्हळ्यार देवान आमकां कितें केलां म्हूण आमी पयलें जावन नेनाव. देवान ताच्या एकल्याच पुताक आमकां दिल्लें हें आमी नेनाव. ह्या पुता मोरीफात आमी नितीमोन जाल्या हें आमी नेनाव. इतलें मात्र न्ही, आमकां सोडवण मेळ्ळी त्या पुता मोरीफात. सासणीक जिवीत आमकां मेळ्ळें ह्या पुता मोरीफात म्हूण आमी नेनाव. देखून आज जेजू क्रिस्ताचो आमकां फाटलाव करूंक जायना. आमी जेजू क्रिस्ताक थंय केवळ संवसारीक आशिर्वादां मात्र सोदून येताव. पूण एक आमी पळय जै, ह्या सताच्या शुभ वार्तेक जर तर आमी रावताव जाल्यार रावताना आमचींच आवय-बापूय, आमचींच भाव-भयणी, आमचींच सैरीं-दैरीं आमकां पराधीन करतात. कित्याक म्हळ्यार आमी जेजूची खरे फाटलावदार आनी ताची शुभ वार्ता आमी परगट करतलीं जावन आसताव. देखून आज कितें जेजून सांगलां, आज खंडीत जावंक तें जावन आसा. पूण मोगाच्या भाव-भयणीनो, ही सताची शुभ वार्ता परगट करूंक आमी लजो नजो. सांत पाऊल ताच्या कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, कुर्साच्या ह्यो कुर्साचो संदेश नासाच्या वाट्यान आसलेल्यांक एक पिशेपण, पूण आमकां जाल्यार हो देवाची सकल जावन आसा. देखून ही एक शुभ वार्ते खातीर हांव लजना. हांव जेजूचो फाटलाव खंडीत जावन करतां. आमेन.